Jeremiah chapter 1 verse 9. तेन्ना सरेस्परान आपलो हात फुडें हाडून म्हज्या तोंडाक लायलो आनी म्हळें, पळय म्हजी उतरां हांव तुज्या तोंडान घालतां. Jeremiah chapter 1 verse 10. हुमटूंक आनी मोडूंक, नास करूंक आनी विबाडूंक, नव्यान बांदूंक आनी रोवूंक, सगळ्या राष्ट्राचेर आनी राज्याचेर आज हांव तुका अधिकार दितां. Hebrew chapter 4 verse 12. देवाचे उतार जिवे आनी क्रियात्मकतेन करे, पाजल्या दोन दरेच्या तालवारी प्रासड कातरूंक शकता तसले, प्राण आनी आत्मो संद आनी हाडाचो सार सहित मेकळे करता पर्यंत विधूंक ताका सकत आसा. मनशाच्या काळजांतले अत्रेक आनी चिन्ह ते पारखिता. Psalm chapter 107 verse 20. आपले उतार धाडून ताणें तांकां बरी केली, तांचो जीव नासांतलो ताणें निवारलो. Colossians chapter 3 verse 16. क्रिस्तचे उतार तुमच्या काळजांनी उदंड बरोवन आसूं. घरा जाणवायेन एकामेका शिकया आनी बुधबाळ सांगा. कीर्तनांनी गितांनी आत्मीक काव्यांनी गायन करून तुमच्या काळजांत हांव देवाक अर्गां दिया. John chapter 15 verse 7. तुमी म्हजे थंय रावशात जाल्यार आनी म्हजी उतरां तुमचे थंय रावतीत जाल्यार तुमकां जाय जाल्लें कितेंय तुमी मागयेत तुमकां तें मेळटलें. Psalm chapter 91. जो मनीस परमोन्नत देवाच्या आश्रयांत रावता आनी सर पदवेतराच्या सावळेंत वस्ती करता, तो सरेस्पराक म्हणटा, तूं म्हजो आसरो आनी म्हजें कोटे, तूं म्हजो देव, तुजेर दवरता म्हजो विश्वास. तो तुका निवारतलो शिकाऱ्याच्या पासांतलो आनी मरणातीक पिडेंतलो. आपल्या पाखांनी तो तुका दमतलो आनी ताच्या पाकाट्या पंदा तुका आसरो मेळटलो. डाल आनी कवच ताचे विश्वासीपण. रातच्या आकांताची, दिसा वेळार उपतेल्या बाणाची कसलीच भिरांत तुका आसची ना. काळोखांत भोंवतल्या मारीच्या पिडेक, दोनपाराचे नास करतल्या खरगाक तूं भियोंचो नाय. तुज्या कुशीक 1000 जण मरोन पडटीत आनी तुज्या उजव्याक 10,000, तरी तुजे तशी कसलेच वायट पावचे ना. खरेंच तूं तुज्याच दोळ्यांनी पळयतलोय आनी नसत्या कसली माजुरी फावो जाता म्हूण तूं देखतलोय. कित्याक सरेस्पोर तुजो आसरो परमोन्नत देवाक तुवें तुजें कोटे करून घेतलाय. कसलेच वायट तुजेर येवचें ना, मारीची पिडा तुज्या तंबा सरची पावची ना. तुज्या सगळ्या वाटांनी तुका राखच्याक आपल्या दुताक ताणें आज्ञा दिल्या. फातराक तुजो पांय आदळना जावच्याक आपल्या हातांनी ते तुका सांबाळून धरतले. शिवाचेर आनी सर्पाचेर तूं चलतलोय, तारूंक शिवाक आनी नगाक मस्तितलोय. तो म्हजो मोग करता देखून हांव ताका निवारतलो, म्हजें नांव तो वळखता देखून हांव ताका राखतलो. तो म्हाका उलो मारतना हांव ताका जाप दितां, आकांतांत हांव ताचे लागीं आसा. ताका निवारता आनी ताका सन्मान करता.